देवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वूर 6 वळ 7 ते 15. तुमी प्रार्थन करतात तेन्ना विदेशां परी जाखूम नाकात, उतरांचो बोडबोड करून आपलें मागणें आयकूंक येतलें म्हूण तीं समजतात. तुमी तांचे सारकी जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुमी अशें प्रार्थन करचें: आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणींत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्योय चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.